बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मुगाळ भाव भयणो, तुमकां स्मैस्तांक हांव एक बरो दीस मागतां. आयच्या पयल्या वसपांत मैजे देवा लागीं वा देव मैजे कडेन मुखामुखी उलयतालो, एक इश्टा भाशेन उलयतालो म्हणून निर्गमन ग्रंथांत आमकां आयकूंक मेळटा. आनी मैजेक देव आपलें नांव कळीत करता, बोवुरतें नांव सर्वेस्पोर आनी सर्वेस्पोर म्हणलें नांव. आनी मैजे देवाक आराधन करता. तर आतां आमी ह्या वक्ता सुम्याक आराधन करूंक सांगता म्हणल्यार पवित्र सक्रामेंतान तो सुदैव हजार जाता मैजे कडेन उलयतालो, मुखामुखी ताचे कडेन उलोवचो आमचे कडेन उलयता, आमकां मेळोवंक येता. तर ताका आराधन करया आनी गावया गीत सर्वेस्परा बापा सर्वेस्परा देवा वंदन तुका. दैवी गायना बुकांत O10 पेज 192. O10. सर्वेस्परा बापा सर्वेस्परा बापा सर्वेस्परा देवार स्नारा सर्वेस्परा बापा सर्वेस्परा बापा सर्वेस्परा देवार स्नारा सर्वेस्परा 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 सदा वंदन तुका सर्वेस्परा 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 सदा वंदन तुका. सुम्याचे सुख आमच्या सुडवंदराक आमी वंदन करया. Krista somia Jesu Krista somia Jesu Krista somia Jesu sodvondara Krista somia Jesu Krista somia Jesu Krista somia Jesu sodvondara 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 sada vandan tuka sodvondara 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 sada vandan tuka. पवित्र आत्म्या आमच्या पराक्लिताक बुजवंदराक आमी वंदन करया, आराधन करया, मान करया. पवित्र पराक्लिता पवित्र पराक्लिता पवित्र पराक्लिता बुजवंदरा पवित्र पराक्लिता पवित्र पराक्लिता पवित्र पराक्लिता बुजवंदरा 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 सदा वंदन तुका बुजवंदरा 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 सदा वंदन तुका. श्रीक देवाक आमच्या मोगा सागोरान आमचे दय आपली काकुळत दया दाखोवनशा त्या दयाळ देवार आमी नमान करया, आराधन करया. देवा मोगा सागोरा त्रिएक देवा वंदन तुका. देवा मोगा सागोरा देवा मोगा सागोरा मोगा सागोरा त्रिएक देवा देवा मोगा सागोरा देवा मोगा सागोरा मोगा सागोरा
त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा सदा वंदन तुका सर्वेस्परा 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 सदा वंदन तुका सर्वेस्परा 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 सदा वंदन तुका सोडवोंदरा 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 सदा वंदन तुका बुजवोंदरा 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 सदा वंदन तुका हालेलुया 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 आम्ही वंदन करी आमचे सुम्याक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मैसे कसो सर पडलो ताका आराधन ताणें केलें आज आमी ते सुम्याक हे सक्रामेंतान आमचे खातीर हजार जाला तो ताका जावं वंदन ताका जावं महिमा ताका जावं मान आराधन तुका सुम्या हालेलुया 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 आराधन आणि नमन तुका वंदन तुका महिमा तुका हालेलुया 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 Thank you Lord praise you Jesus we worship you Holy Spirit hallelujah hallelujah कीर्तन 60 आनी 3 वोळ देवाचें उतर आमकां सांगता जीन भर हांव तुका वाखणतलो तुज्या नांवान म्हजे हात उबारतलो पळय मगाळ भावनो आनी भयणीनो सुमयाचें नांव वर्तें जावन आसा केदें वर्तें गी म्हळ्यार बायबलांत पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता मातेवस वंजलावस्वरी 21 आनी 1 वोळ ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयता जेजू म्हणलें नांव आमचें पाताक काडिल्लें आनी धर्मदूतांचे कृत्या पुस्तकावस्वर 4:12 वोळ म्हणटा आमा सुमेस्तांक सोडवून दिवंक सकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारान देवान मनशांक दिल्लें ना जेजूचें नांव वर्तें नांव फिलिपिकरांचें पत्र आमी काडल्यार आनी एक दुसऱ्या वस्वरांत 9 वोळ तावन आमी मुखार वाचता 9, 10 आनी 11 वोळ देवान ताका अती उंच उबारला आनी सर नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलां अशें ताणें खुशी वेली बागवजय म्हण हरी एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हण हरी एका जिबेन जेजू क्रिस्त म्हणून सुमी वय मगाळ भावा आनी भयणी देवाचें नांव जेजूचें नांव वर्तें नांव तें जावन आसा केन्ना आमी जेजूचें नांव वर्तें म्हणून समजोन त्या जेजूच्या नांवाक स्तुती करता त्या नांवान कितें आटापून आसा तें आमकां मेळटा इगडी बोर आमचे दोळे आमी दांबया मैजेन आराधन केल्लो तो सुदैव आमी दिसपट तें ताचे समोर येता आराधन करता आनी ताका वळखता ताचें नांव बळवंत म्हणून आमी पाती येता आनी परगडता ताच्या नांवाची स्तुती करता आमचे हात उबारता आज आमी करया आनी ताचें नांव तो आमकां कळीत करूं ताच्या नांवाची स्तुती करता आसतना कितें सगळें तातूंत वांटापून आसा तें सगळें आमकां मेळो म्हणून आमी बावडटान पाती येवया आनी त्या नांवाची स्तुती करया आनी गावया गीत ताच्या नांवाक H15 आमच्या दैवीक गायना बुकांत H15 5 79 जेजूचें नांव कितलें वर्तें नांव सुडका सोडवून दिवचें नांव तें सैतानाक धांवडावचें बेंबरान पयस केल्लें पिडा शिडा बरें करचें नांव उजवाड अजापां करचें नांव नवें जिवीत दिवचें नांव त्या नांवाची स्तुती करन आमी गावया H15 जेजूचें नांव कितलें वर्तें नांव सुडका सोडवून दिवचें जेजूचें नांव जेजूचें नांव कितलें वर्तें नांव सुडका सोडवून दिवचें जेजूचें नांव सर्गांनी संवसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव सर्गांनी संवसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव जेजूचें नांव
कितले व्हरते नाव सुडका सोडवून दिवचे जेजूचे नाव जेजूचे नाव जेजूचे नाव कितले व्हरते नाव सुडका सोडवून दिवचे जेजूचे नाव सर्ग आणि संसारांत एकच नाव ते जावन आसा जेजूचे नाव सर्ग आणि संसारांत एकच नाव ते जावन आसा जेजूचे नाव तरी ताळयो बडयांची सूख ताच्या नांवार ताच्या मनात सैतानाक धांवडावचे नाव बेंबिरांत पयस करचे नाव पिडा शिडा बरें करचे नाव तें जावन आसा जेजूचे नाव सैतानाक धांवडावचे नाव बेंबिरांत पयस करचे नाव पिडा शिडा बरें करचे नाव तें जावन आसा जेजूचे नाव जेजूचे नाव जेजूचे नाव कितले व्हरते नाव सुडका सोडवून दिवचे जेजूचे नाव जेजूचे नाव कितले व्हरते नाव सुडका सोडवून दिवचे जेजूचे नाव सर्ग आनी संसारांत एकच नाव तें जावन आसा जेजूचे नाव सर्ग आनी संसारांत एकच नाव तें जावन आसा जेजूचे नाव जेजूच्या नांवान आमी अभिमान भक्तसन आमी प्रत्येक दिना नरकां देवया जल्मा दिवसाचें रान करची सबार जाणां आनी जणी अर्गां दिवंक आमकां सांगलां तांची नांवां हे बरीं आसा जल्मा दिवान आचरण करता रुपा तावरो बाजपे 60th birthday Veronica Fernandez Calatur Vanessa Correa Jepu Sarita de Souza Panir 50వ birthday Winnie Mendonça Dahisar Jaden Savio Lobo Bendur Ron Lancel Rosario Kuppepadao Dennis Siqueira Mumbai Francis Barreto Jill Dias JB Nagar Andheri Linda De Silva Kundapur Marina Sharal Morris Kundapur जेसुवे अर्गां दिवंक आमकां सांगल्यान अश्विन आनी क्रिस्टल सेलिन टेलिस हाँगकाँग प्रशांत आनी जॉयस रस्किना वालेंटिना आनी रायनल बॅप्टिस्ट आगरार बंटवळ सोनल लोबो बेंगलूर जसिंता सिक्वेरा अलिपादे रॉकी लिली डिसोजा लॉरेटो रॉन्सन विनीता डिसोजा लॉरेटो हिल्डा हिलरी कार्डोजा मोलोन जोसेफ सरावो कोप्पा आनी जेसुवे सुमेर आमचे तें केल्लें हर एक बरेंपण उपकार नियाळ आज सुम्याचें नांव वाखून आमी अर्गां दिवया गव्या गीत उजवाड दिवचें नांव अजापां करचें नांव नवें जिवीत दिवचें नांव जेजूचें नांव उजवाड दिवचें तें नांव अजापां करचें तें नांव नवें जिवीत दिवचें तें नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव उजवाड दिवचें तें नांव अजापां करचें तें नांव नवें जिवीत दिवचें तें नांव जावन आसा तें जावन आसा जेजूचें नांव जेजूचें नांव जेजूचें नांव कितलें व्हरते नांव सुडका सोडवून दिवचें जेजूचें नांव जेजूचें नांव कितले व्हरते नांव सुडका सोडवून दिवचें जेजूचें नांव सर्ग आनी संसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव सर्ग आनी संसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें सर्ग आनी संसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव सर्ग आनी संसारांत एकच नांव
तें जावन आसा जेजूचे नांव. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजूच्या नांवाक आमी स्तुती करया. तें व्हडलें नांव ताचें बळवंत नांव आमकां सडका सडवण जावन दिलें. Hallelujah. शांती समाधान अच्छापा करच्या पिडा शिडा बोरें करच्या. सुम्याच्या नावाक स्तुती जावं. We praise you Lord, praise your wonderful name. तुझे नाव सदैव जावं सुम्या, तुझे नाव वर्सल्लं जावं, तुझे नावाक स्तुती जावं. We praise you Lord, praise you Jesus. Wonderful are you, mighty are you, great are you Lord. तू देवा सदैव राय स्वराय. वै मुगाळ भावना आनी भयणीनो, सुम्याचें नांव व्हडलें जावन आसा जेजूचें नांव. आनी हेच्या पयल्या वचपांत आमी आज आयकूंक वता निर्गमन ग्रंथांत 30 आनी 4 वस्वर 6 आनी 7 वळ मैसेक देवान ताचें नांव कळीत केल्लें. आनी तें नांव जावन आसा सर्वेस्पोर म्हणलें द लॉर्ड. आनी ह्या नांवांत 7 संगती आटापून आसा. कितलें बरें नांव. सर्वेस्पोर म्हणलें 7 संगती कसल्यो तातूंत आमकां वाचूंक मेळटा आज Exodus chapter 34, 6 and 7. सर्वेस्पोर म्हळ्यार दयाळ. आनी दुसरें काकुळदार. तिसरें रागार जावंक सौखास. चवथें मोगान भरलेलो तो जावन आसा. 5वें विश्वासी. आनी 6वें 1000 पिळगे पर्यंत आपलो मोग तो सांबाळटा. आनी 7वें सुखी अपराध आनी पातकां बक्षिता. कितल्या पुरबायचें नांव आनी कितल्यो ह्यो 7 संगती दी एट्रिब्यूट्स ऑफ गॉड. त्या देवा नांवाची विशेषता गुण वा लक्षणां ती जावन आसात. असलें नांव देवाचें. ताच्या नांवान आमी अभिमान बगा जाय. ताच्या नांवान आमी संतोश पावो जाय. ताचें नांव आमी देवाचे उपदेश आमकां सांगता व्यर्थ काडूंक नजो. पूण ताचें नांव आमी घानान मानान काडी जाय आनी सगळ्या काळजान मोनान ताका अर्गां दी जाय. देखून जेन्ना म्हाका जेजूचें नांव म्हणून आमी गीत गायत आसतना म्हाका एका तराचो संतोश भोगसो. ह्या मंदिरांत आसून मस्तू मिसां वा रेतिरो दिवन जेन्ना कितले फावटी थंय अर्गां दिल्यार पावना. जेजूचें नांव व्हडलें नांव तें जावन आसा. कित्याक हें मंदिर उक्तावण जाता आसतना सयत हांगासर आशिल्लो विशय खंय शर्मावार पदराब शर्माव दिता आसतना त्या जेजूच्या नांवाची सकत आनी पदवी कितें म्हणून शर्माव दिता आसतना आसा थंयसर आयिल्लो एकलो भाव. ताच्या हातांत 3 इंचाची सुवी आसली. जेजूचें नांव कान घेवन अर्गां दिता आसतना वा मागता आसतना ती सुवी भायर आयली. जेजूच्या नांवाक आसात म्हणलें कांयच ना. आज तुमी जाणात जेजूक आराधन करतलीं. तुमी हे विक्षण करतलीं घरांत जावन देस परतें वेळार उठोवन पूण बरें करणं हें सगळें समजून करता आसतना तुमचे थंय जेजून अजापां गेल्या. तुमचे थंय ताच्या नांवाची सकत तुमकां कळीत केल्या. कालच्या दिसा एक भयण म्हाका फोन करून सांगता फादर आमी सदांय तुमचें आराधन पळयता. सदांय दीस परतें कितलीं अजापां सुम्यान आमचे थंय केल्यात आमकां सांगूंक जाय. कितलें बरें ताणें केलां. कितलें ताचें बरें नांव तें. त्या नांवान आमकां सुडका दिल्या. त्या नांवान आमच्या घरांत आज शांती समाधान आयलां. आमकां धैर्य आयलां. भें गेलां आनी आमी बरीं जाल्या. आमचीं कुटुंबां बरीं जाल्यां. मुगाळ भावना आनी भयणीनो हे जेजूच्या नांवाची विशेशता जावन आसा. आनी जेजून आमकां म्हणलां जो आमच्या वंजलांत आमी 3 कडे प्रत्येक तरान वाचता. म्हजें 3 कडे पटापट एका आवस्वरांत आनी एका आवस्वरांत 14, 15 आनी 16व्या आवस्वरांत 3 कडे जेजू म्हणटा म्हजें नांवें कितेंय तुमी मागल्यार हांव तुमकां दितां. आज पर्यंत तुमी म्हजें नांवें मागिल्लें ना. मागा आनी हांव दितां. म्हजो बाप तुमकां दिता म्हणून सांगता. एक घडी भर आमचे दोळे धांपया. आमी ह्यो बसावनी आमच्यो करया. आज जेजूच्या नांवाची विशेशता आमकां कळीत आसा. त्या नांवाक आमी अभिमान भोगता. तें नांव आमी उसारता. त्या नांवान आमी मागता. ह्या घडी आमी मागया. एक घडी भर आमचे हात आमी वयर उबारया. सक्रामेंता मुखार तोच जेजू हांगासर आसा. आनी म्हजे उपरांत ह्यो बसावण्यो तुमी म्हजे उपरांत सांगा. आमी सांगता बसावण्यो घेवन आज मागया.
Zuomcha Vangelanti, Sanga, Zuom Sovangel, our sword Soda, Soda Vivolo, Tumikite Mujinavi Maksha Zalare, Haun Tentum Canditolo, Haun Tentum Canditolo, Sumian Jesu, to Emalai, Zuomcha Vangelante, Pondrava Sware, Solavia Volinte, Mujanavane, बापा लागी तुम्ही मागतात ते सगळे तो तुमकां दितलो सुम्या जेसू तुवें म्हळाय जोमच्या वंजलांत 16वा स्वर 20 आणि 4 वळ तू सांगताय मुझे नावी बापा लागी कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो सुम्या जेजू आयच्या दिसा तुज्या नांवान हांव कितें मागतां तें तूं म्हाका फावो कर बाप म्हाका फावो करूं अर्गान जेजू होगलाब जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू वंदन जेसू हालेलुया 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 प्रत्येक पडी आगडी आमचे समर्पण आमी करूंक वता जेजूचें नांव आमी उसारूंक त्या नांवाक स्तुती करूंक आनी मागोवंक आमच्या बुकांत P4 5 194 जेजू तुजें नांव म्हज्या वंटांचेर आमकां समर्पण करया आनी मागया जेजूच्या नांवान मागिल्लें ताणें आमकां दिता म्हणून बसायलां जेजू तुजें नांव म्हज्या वंटांचेर आमकां साथ जाल्यार आमी दिंबी घालून मागया असं जेजूच्या नांवान आमचें तें अजापां जावं आमकां सुडकां मेळों सोडवण मेळों कितें सकट तातूंत वांटपून आसा तें आमकां फावो जावं म्हूण मागया जेजू तुजें नांव म्हज्या वंटांचेर जेजू तुजें नांव मेटा मेटांचेर जेजू तुजें नांव सकाळीं सांजेर जेजू सदांच म्हजें थंय जेजू तुजें नांव म्हज्या वंटांचेर जेजू तुजें नांव मेटा मेटांचेर जेजू तुजें नांव सकाळीं सांजेर जेजू सदां म्हजें थंय जेजू तुजें नांव उडता बसताना जेजू तुजें नांव खाता जेवताना जेजू तुजें नांव विशेव घेताना जेजू सदांच म्हजें थंय जेजू तुजें नांव उडटा बसताना जेजू तुजें नांव खाता जेवताना जेजू तुजें नांव विशेव घेताना जेजू सदां म्हजें थंय आमकां समर्पण करया आमची पिडाश्रय आमची गंत बेजाराय आमच्यो एक गरजो कोणाय कितेंय आज गरज आसा आमकां वा आमच्या कुटुंबांत आर्थीक समस्या फुडाराची गंत पिडाश्रयात आसता जायत्या वायटान संकश्टांत आसा सगळ्यांचे जेजूक भेटोवन दिवया ताच्या नांवान मागया सुडका सोडून हांगासर आमकां मागणें विचारलां मिस नॉनी निक्लिन पिंटो मिस नॉर्मा निकिता पिंटो फिलोमिना निर्मार्गा हांचे सुवें स्वार्ज तेसवा मागणी हांगासर आयिल्लीं आसात ती आमी भेटोवया आनी जेजूच्या नांवाची स्तुती कर तांचे खातीर आमी मागया जेजू तुजें नांव म्हज्या कामांनी जेजू तुजें नांव म्हज्या कश्टांनी जेजू तुजें नांव सुखा दुखांनी जेजू सदांच म्हजें थंय जेजू तुजें नांव म्हज्या कामांनी जेजू तुजें नांव म्हज्या कश्टांनी जेजू तुजें नांव सुखा दुखांनी जेजू सदांच म्हजें थंय
जेजू तुझे नाव मोजा एक सूर पोना, जेजू तुझे नाव मोजा दुर्बळ कायेन, जेजू तुझे नाव सरसांडून घालताना, जेजू सदांच मोजे थंय. जेजू तुझे नाव मोजा एक सूर पोना, जेजू तुझे नाव मोजा दुर्बळ कायेन, जेजू तुझे नाव सरसांडून घालताना, जेजू सदा मोजे थंय. सरलेल्या स्मेस भाव भयणी खातीर आमी मागया. आमकां मागणें विचारलां पलगतल्या आत्म्या खातीर आमी मागता. हांव सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, शांती नोरोना कुवेट हांणी विचारलां मागणें. तशेंच सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्टा, जोसेफ आनी जेसी मिरांदा, रायमंड मिरांदा, फिलिप जोसेफ मस्करेनस, सिस्टर संगीता, सिस्टर लिडिया, सर आत्म्या खातीर सरलेल्या खातीर आश्विन आनी क्रिस्टल, अल्फोन्स डिसोजाच्या आत्म्या खातीर 7th एनिवर्सरी वलेरियन आनी डेझी डिसोजा, ग्रेसी डिसोजा, स्मेस आत्म्या खातीर मॉली आनी फेलिक्स नोरोना, कुटुंबांतल्या सरलेल्या बसो फ्रँक पिंटो, तशेंच क्रिस्टिना आनी सिल्वेस्टर लोबनाच्या आत्म्या खातीर जेफ्री आनी रिटा, पॉल आनी कॉसिस सिक्वेरा, ग्लेन गिल्बर्ट डेसा, डेनिस लोबो, कुटुंबांत सरलेल्या बसो लिना आल्फ्रेड मार्टिस, जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, रॉबर्ट कुटिनो आनी कुटुंबा खातीर, लॉरेन्स डिसोजा, रोजलिन पाय, शांती लोबो, फ्रांसिस फर्नांडीस, मॅक्सिम फिरावो, स्टॅनली डिकुन्ना, एंथनी पिंटो बायकुला, कुटुंबांत सरलेल्या बसोत आशा तावरो, कुटुंबांत सरलेल्या बसोत मेबुल आनी अम्ब्रोस मथायस. हांचे सुवें आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या रियेकल्यां खातीर आमी मागया. आज कोणी आमचे कडेन मागणें विचारलां तांचो उडास करया. सुमिताच्या नांवान सगळ्यांक आशिर्वादीत करूं. जेजू तुझें नांव म्हज्या बगनाने. जेजू तुझें नांव म्हज्या बोगनांनी, जेजू तुझें नांव म्हज्या ओडण्यांनी, जेजू तुझें नांव म्हज्या ताळण्यांनी, जेजू सदांच मोजे थंय. जेजू तुझें नांव म्हज्या बोगनांनी ओडण्यांनी, जेजू तुझें नांव म्हज्या ओडण्यांनी ताळण्यांनी, जेजू तुझें नांव म्हज्या ताळण्यांनी, जेजू सदा मोजे थंय. दोनी हात बरे आनी मागया. जेजू तुझें नांव म्हज्या भुरग्या पोनार, जेजू तुझें नांव म्हज्या जाणट्या पोनार, जेजू तुझें नांव म्हज्या उतर प्रायेर, जेजू सदा मोजे थंय. जेजू सदांच मोजे थंय. जेजू सदा मोजे थंय. जेजू सदांच मोजे थंय. जेजू सदा मोजे थंय. तुझ्या नावाची स्तुती करूया. हालेलुया हालेलुया. जेजू तुझ्या नावान आमकां आशिर्वादीत कर. आज तुझ्या नावाची स्तुती आमी केली. तुझें नांव आमी वळखत हांव सुम्या. तुझ्या नांवान आमकां सुडका दी, सुडवण दी. सर बांदपास बंदडेंतले निवार, पिडेश्रेंतले आमकां खून कर. आमच्या एक तत्वार कितें रीण आसा, कितें समस्या आमच्या कुटुंबाचे मोगांचे तांचे बसता आमी मागता. म्हणजे तेसो आमी मागणी बेडयलां सुम्या सगळें. तुझ्या नांवान आशिर्वादीत कर. ब्लेस अस, हील अस, सॅन्क्टिफाय अस. तकली बगावन सुम्याचे आशिर्वाद आमी जावन घेवया. प्रवेश गीत आमी गावया. आमचे देवीक भक्ती गायना गिता बुकांतलें गीत नंबर A13 पेज नंबर 24.
बापा समोर सर्व आम्ही एकटाय झाल्या भक्तीन आणि माना उतरते ऐकून कामकाज समर्पण पवित्र बलिदाना येया गाया सर एकाच ताळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीतांगायानानी अर्गा दिव्या ताने केल्या सरुपकारा येया गाया सर एकाच ताळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीतांगायानानी अर्गा दिव्या ताने केल्या सरुपकारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. ख्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आयच्या वस्पांनी आमकां बरो संदेश सोमी दिता. सुम्याचें नांव आमकां तो कळीत करता. मात्र न्ही आमी बरें विंसूंक बरें करूंक आनी सुम्या थंय ताच्या राजांत जियोंक आमकां तो आपयता. आज हांव जेजूच्या पवित्र नांवाचें मीस करता. हें नांव व्हरतें आमकां सुडका सुडवून दिल्लें. ह्या नांवान आज आमी मागया. बरें करूंक जाय अशी कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागता आसतना एक घडी आमच्या दोळ्यां आमी दंपया. जायते पवडी आमी बरें विंसच्या बदलाक खोटें पोवन वा खोटें विंसून देवाच्या राजांतावन पयस केल्ले ते संदर्भ नियाळून सुम्या कडेन आनी एकामेका कडेन बक्षणे आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुन्या विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बेगीन सदां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनातग्रात मोन प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या. देखून आमी तुका दिन वाजता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकोन दोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसायलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. मोइसेन तांबू व्हरून शिबिरा भायर थोडे पयस उबारलो. ताणें ताका जमज तंबू म्हूण नांव दिलें. कोणायकी सिरेस्पिराची सलाह विचारूंक आसल्यार तो शिबिरा भायर आसल्या त्या जमज तंबाक वेतालो. मोइसे त्या तंबांत
असंख्य भायर सरतना सगलो लोक उबे रावतलो. हर एकलो आपल्या तंबाच्या दारार उबे रावन मोयशे तंबांत भितर सरा पर्यंत ताका पळोवन आसतलो. मोयशे तंबांत भितर सरतच कुपाचो एक कंबो सकला देवन तंबाच्या दारार रावतलो आनी सर्वेस्पर मोयशे लागीं उलयतलो. तंबाच्या दारार रावलेलो तो खांबो पळोवन सगलो लोक उठतलो आनी आपल्या तंबाच्या दारा लागीं धरणीर सरपडटलो. एक मनीस आपल्या इश्टा कडेन कशें उलयता तशें सर्वेस्पर मोयशे कडेन मुखामुखी उलयतलो. उपरांत तो आपल्या शिबिराक फाटीं वेतलो. पूण तसो तरणाटो सेवाक नुनाचो पूत मोयशे तंबू सोडून पयस वचनातलो. सर्वेस्परान एका कुपांतल्यान सकला देवन ताचे पगले रावलो आनी ताणें सर्वेस्पराचें नांव परगटलें. सर्वेस्पर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो, सर्वेस्पर, सर्वेस्पर, दयाळ आनी काकुलदार देव, रागा जावंक सवकास, मोगान आनी विस्वासान भरलेलो. 1000 पिळगी पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळता, सुखी अपराध आनी पथकांक बक्षिता. तरी तो शिक्षा लायनासतना रावना. बापाच्या पथकांक लागून भुरग्यांक आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांक 3रे आनी 4थे पिळगे पर्यंत तो शिक्षा लायता. मोयशे तक्षण धरणीक सरपडलो आनी ताणें आराधन केलें. ताणें म्हणलें, सर्वेस्पुरा, हांव तुका मानवला जाल्यार दया करून आमच्या संगता ये. वय हो लोक दारूण काळजाचो, पूण आमच्यो चुकी आनी अपराध बक्षी आनी आमकां तुजी दायज करून आमकां स्विकार कर. मोयशे 40 दीस आनी 40 रात कान आनी पिवा नासतना सर्वेस्परा सवे रावलो. ताणें सोल्याची उतरां म्हणजे 10 उतरां फोल्यांचेर बरोवन दवरली. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर सगलोच कळवाळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगळोच कणवाळो आनी दयाळ. सर्वेस्पराची कृत्या न्यायनितीची, जुलम भक्तल्यांचो तो न्याय नीत दिता. मोयशेक आपलो वांटो ताणें उगडलो. सर्वेस्पर इस्रायलाक आपली विचित्र ताणें दाखयली. श्लोक. सर्वेस्पर सगलोच कळवाळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगलोच कळवाळो आनी दयाळ. राग करून सवकास, काकोतीन ग्रेस्त, तसो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय. वय तो सदां काळ राग दोन रावचो ना. श्लोक. सर्वेस्पर सगलोच कळवाळो आनी दयाळ. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो शिक्षा लायना. आमच्या कणया पासत तो फेरीफोन घेना. पृथ्वे प्रास मोलब उंच आसा, तितले विस्तार आसा तुजी दयाळाई, तुजी भक्त करत्यांचे तें. श्लोक. सर्वेस्पर सगलोच कळवाळो आनी दयाळ. उदेंत आनी अस्तेंत जितली एकामेकाक पयस आसात तितले पयस आमची पातकां आमचे तावन कान उडय. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक मोबाळेन वागयता, तसोच सर्वेस्पर आपली भक्त करत्यांची दया दाखयता. श्लोक. सर्वेस्पर सगलोच कळवाळो आनी दयाळ. उद्गार. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.
Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. बी जावन आसा देवाचें उतर पंबितोस क्रिस्त जाका तो म्हणटा तो ससनाक बालता. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातेवा फरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी लोकांक धाडटस जेजूय आपल्या घरा गेलो. तो वळू ताचे शीस ताचे चडशीन येवन शेतांतल्या नेराची वपार आमकां सोडोवन सांग म्हणून विचारी लागले. जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, बरें बी वमता तो मनशापूत. शेत म्हळ्यार हो संवसार. बरें बी म्हळ्यार राज्याची भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. नेर वंपलोलो दुस्मान देंवसार. लुवान म्हळ्यार संवसाराचो अंत आनी लुवणेचे जावन आसात देवदूत. देखून जशें नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात तशेंच घडतलें संवसाराच्या अंत काळार. मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांत पातक्यांक वरतेल्या सकडांक आनी खोटेपण आदारतेल्या सोमेस्तांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या आगट्यांत उडयतले. तो वळू नितीवंत आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या बरी परजळतले. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका. देवाचे उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय मुगाळ भावना आनी भयणीनो, एक सवाल जायते फावटी आमी विचारलेले वा आमी हेरांनी विचारतना आयकल्लें आसा. वाय डू गूड पीपल सफर अँड द इवल थ्रायव? कित्याक ह्या संवसारांत बऱ्यांक कश्ट मेळटात पूण खोटे आशिल्ले संतोशान आनी चड ग्रेस्त जावचे आमी पळयता. मुगाळ भावना भयणीनो, देव बरो जाल्यार आनी एक सवाल, कित्याक करगां वा हें खोटेपण कित्याक हें पुरो जाता? देवाक हें कंट्रोल करी येत न्ही, देवाक हें समा करी येत न्ही. असलीं सवालां आमकां आमच्या मतींत आयिल्लीं वा आमी आयकल्लीं आसात. हाका कारण कितें आयची ओपार सांगता. बरें बी वंसो मनशापूत पूण नेर वंसो देंवसार. पूण बरें बी वंपल्ले वा बरें करचीं देवाच्या रासा खातीर वावुरचीं आसात. पूण तशेंच खोटें आदारन देंवसराच्या राजा खातीर वावुरचीं आसात. देखून ह्या संवसारांत दोनूच चॉयस आमकां. एक, बरें करचें आनी देवाच्या राजा खातीर वावुरचें, न्हयतर खोटें करून आमी देंवसराक सहकार दिवचो. आतां हेरांक पळोवचें नाका, आमी पळोवया आमच्या जिवितांत. जेन्ना आमी बरें करता तें देवाक मानवता आनी देवाच्या राज विस्तारूंक आमी कारण जाता. पूण जेन्ना आमी एक खोटें करता, खोटें चिंताप जावं वा खोटी करणी वा कितेंय तें देंवसराक सहकार दिल्लें बरी आनी देंवसराचें राज विस्तारता. पूण देवाच्या दृश्टीन आमी पळोवंक गेल्यार देव कित्याक हें सोडता? आयच्या श्लोकांत आसा, सर्वेस्पर कनवळो आनी दयाळ. ताची दीग सोंसणीकाय. कित्याक तो सोंसणीक आमी खोटेपण सांडून बरीं जाय म्हणून. वा ताचें थंय हे जंय रोमाकारांच्या पत्रांत आमी वाचल्यार हवस्वर 2:34 आमकां म्हणटा, सर्वेस्पराची सोंसणीकायची दयाळायची कनवळायची तूं बेपारवा करताय वे. ताची सोंसणीकाय तुवें जिणी बदलून परत ताचे थंय येवंक
बरें करूंक. देखून मुगाळ भावन आनी भयणो, आयचो विशय आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें ताचें नांव 7 संगती थंयसर सर्वेस्पर म्हळ्यार आनी मैसे कळीत केले आनी मैसे हांव तुका मानवलां जाल्यार सुम्या आमची दया कर. हो लोक हट्टी दया कर म्हणून मागता, तर ह्या संवसारांत बरें करतलीं आसात, मागतलीं आसात. आनी कोटेपण पयस वचचें म्हणून कितलींशीं जाणां आज सुम्याक लागीं सरचीं आसात. देव आमकां हें आपयता बरें करूंक, मागूंक, देवाच्या रासा खातीर वावरूंक, खोटेपण सांडूंक. कृपा आमी मागया. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. दिसपड तें जावं आमचीं चिन्नां, आमचीं उतरां, आमच्यो करण्यो बऱ्यो जावं, देवाक मानता तसल्यो आनी देवाच्या राजाक सहकार दिवच्यो तसल्यो जावं. आमेन. बेटवणें गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर D14, पेज नंबर 43, सेकंड स्टांजा. सगळी म्हजी जिणी तुवें दिल्लें देणे, उंड्या वायना संगी भेटयता दीनपणी. काकुळदारा देवा दैवी नितीदारा, दाखय तुझी दया लाभय तुझी कृपा. घे बापा आमच्यो काणिको, उंड्यो आनी वायन तुका भेटोवच्यो. म्हज्या भाव भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या न्याक्य पयसच्या दवा सर्वेस्पर म्हणून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसायलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी आनी आमची मागणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता. त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलां. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कारमरयेचे उदर ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवानपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सुमेस भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच चाळ्यान आमी गायता. Povi, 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार पगला तुझ्या वैभवा, ओन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, ओन सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर म्हूण मागता हांव. जावं ती आमकां आमच्या स्मेयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची.
तेसपरी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी सुमेज मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गोट परगटुया तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवनपणावरवी तुवें आमकां सोडलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर. बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवानपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिविता सोंडो आनी सरुणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणरगत सवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुनर्जीवानपणाचो बरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दमदुता आनी सहूरकाणी तुका मानवल्यान प्रत्येक तरान सान नोळम सुगडणार सांजू जय फ्रेनाडे मेळ सेसबडीचे मारतेर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमी बरें करूंक देवाच्या राजा खातीर वावरूंक खोटेपण सगळें सांडूंक सुम्याचो आदार आनी कृपा आमी मागोवन जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयागुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें परवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय. पिडेशडेंतले आमकां गूण कर. सैतानाच्या आनी दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार. ह्या कोरोना म्हणल्यार महाकरगांतली आमकां राख सांबाळ आनी निवार सुम्या आनी सोराकांतांतली आमकां वाटय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिली संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. तुमची रिजल्ट आणि कॅसरन जगा कृतीन आमच्या आत्म्याक क्रिश्चियन्स कुडीक मला ऐकून येतात. भाव भयणीनो, पळयास तुमी जेजू क्रिस्त आमचे थंय कनवळो आनी दयाळ तो जावन आसा. बरें करूंक तुज्या राजा खातीर वावरूंक आमकां पोवणे आनी जाय अशी कृपा दिता तो. देवाची शिळी संवसाराचे आनी आमचें पाप करता ती. ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुमच्या पितरांच्या म्हाका फावना पूण देवतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराचें गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर E28 पेज नंबर 62. हांवें तुमचो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोकरच्याक दिता हांवलो. मोग करूं एकामेकाचो, सोम्या तुवें केलोय तसो. सेवाक जावच्याक पेल्यासो, सोम्या आदार दी कुरपेसो. अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे. मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजर आसाय म्हण हांव पातयेता. खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व तुमप्रास हांव सर्वच तुमप्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरतां. आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदिंकच हांवें केदिकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळासार जावंक म्हाका सोडे नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीवोन बापा, तुज्या पुताच्या नावाक मान देवन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हण तुवें येवजिलय. हे तुज्या मोगाचे येवजणे पसोत वो दिनवास नसो यज्ञ संभ्रमोन जेजूच्या नांवान आडापलेली तुजी सोडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांची येवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंचं नांव विश्वासान उसारून सर्गार तुका ससनाक वाखणूक आमकां पावय म्हण आमी मागता. त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर G10 पेज नंबर 71. सोम्या मी वेता कीर तुझी गाता उपकारास तुझ्या अर्गां दिता. वाटेन तुझे सोलो मोगान तुझ्या रावो संदेश तुजो गाजो आदर मागता. उतर तुझे सोम्या आयकून फाटलाव तुजो करता. उतरान करणे बरे जिणेन बापाक महिमा दिता. उतर तुझे सोम्या आयकून फाटलाव तुजो करता. उतरान करणे बरे जिणेन बापाक महिमा दिता. सोम्या मी वेता की तुझी गाता उपकारान सर तुझ्या अर्घा दिता. वाटेन तुझे सोलो मोगान तुझ्या रावो संदेश तुजो गाजो आदर मागता.
मोगाळ पोता सोवे आमकां मरी आशीर्वाद दिव आमकां बेगीन कुसुचे कुळें आमकां आमच्या देवा आमच्या स्मरणांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.